मांडवी न्हंयेत नव्या कॅसिनो जहाजाक प्रवेश करपाक बंदी घालपी उच्च न्यायालयाच्या हंगामी आदेशाचे उदय भेंब्रे हांणी स्वागत केला. कसलोच प्रभाव अभ्यास किंवा इम्पॅक्ट असेसमेंट केल्याशिवाय हे जहाज हाडणं चुकीचे असल्यानं हो निर्णय गरजेचो असलिलो, असे तांणी सांगितले. डेल्टिन कंपनीनं स्वतः मान्य केलंय की या जहाजाच्या पर्यावरणाचेर आणि न्हंयेतल्या येरादारीचेर जावपी प्रभावाचो कसलाच अभ्यास झालो नाही, असो दावो भेंब्रे हांणी केला. तशेंच हे नवे कॅसिनो जहाज सध्या न्हंयेत असलेल्या जहाजापरस 27 पटीनं व्हड आसा, अशी माहिती तांणी पुढे दिली. आणि इनफ इज इनफ हे संघटनेन फुडाकार घेवन हें जें कितें पळय घडूंक वतालें वायट अशें गोंयच्या लोकांक आनीक मांडवी न्हंयक सगळ्यांकूच तें आडावपाचो प्रयत्न ह्या पिटिशना वरवीं केला. पिटिशनांत इनफ इज इनफ ह्या संघटनेच्या प्रतिनिधी मदीं हांव एक आसा आनी देखून ही खबर तुमचे मेरेन पावोवपाक म्हाका खूब खोस जाता. ह्या पिटिशनाचेर फाटल्या सुमनाक सुनावणी जाल्ली. दोनूय पार्टींचे म्हणजे पिटिशनर आनी रिस्पॉन्डंट्स हांचें म्हणणें कोर्टान आयकून घेतिल्लें आनी आज तें पिटिशन ऑर्डरी खातीर दवरिल्लें आनीक एक बरी ऑर्डर आयल्या. अंतरीम आदेश आसा, पूण अंतरीम आसलो तरी तो आयचे घटकेक खूब म्हत्वाचो आसा. आदेश असो आसा की जरी सरकारी खात्यांनी परमिशनां दिलीं वो लायसन्स दिली तरी कोर्टाच्या परवानगे बगर फुडले 2 म्हयन्याच्या काळात नवो कॅसिनो मांडवी न्हंयेत वो पणजी बंदरांत हाडूंक जावचो ना. इतलेंच न्हय तो हाडूंकय जावचो ना आनी ऑपरेट करूंकय जावचो ना. फुडली सुनावणी हे विशीं ही काय फायनल ऑर्डर न्हय, ही अंतरीम आदेश. फुडले सुनावणे खातीर 6 जुलय ह्याच वर्साची 2026 ही तारीख थारायिल्ली आसा. पूण ताचे मदीं ही बंधनां सरकारी खात्याचेर घाल्लीं आसात. एक गजाल आज स्पश्ट जाली ती म्हत्वाची आनी ती अशी की खासा कॅसिनो कंपनीन मानून घेतलें कोर्टान की हे विशीं सर्वे जावंक ना आनीक सर्वे जायनासतनाच कांय गजाली सरकारी खात्यांनी केल्यात. आतां इनफ इज इनफ हे संघटनेन हो फुडाकार घेतलो ताचें कारण खूब म्हत्वाचें आनी तें समजून घेवंक जाय. आयज हे कंपनीचो एक कॅसिनो मांडवीत आसा आनी ताची कॅपॅसिटी 72 आनीक ते कॅसिनोच्या जाग्यार ही कंपनी दुसरो कॅसिनो हाडूंक सोदता. ताची कॅपॅसिटी आसा 2000. म्हणजे हाजो असो अर्थ जाता की आज आसा त्या एका कॅसिनो सारखे 27 कॅसिनो मांडवीत येतात. कारण एक कॅसिनो 72 धरलो जाल्यार 2000 कॅसिनो जर आयलो जाल्यार ताजो अर्थ असो जाता की 27 पटींनी व्हड हो आज त्या कॅसिनो परस कॅसिनोचे 27 कॅसिनो मांडवीत आयिल्ले भशेन जातात. हे खूब भयंकर प्रकरण. आनीक हातूंत
इनाफ इज इनाफ ह्या संघटनेन फुडाकार घेवपाचें कारण अशें की सगळे कायदे प्रमाण जावंक ना. लोकांचो राज्याचो विचार तर करूंकच ना, पूण कायदो पाळूंकच जाय. आनी तो कायदो पाळूंक ना हे खातीर हें पिटिशन कोर्टांत गेल्लें आसा. आयच्या अंतरीम आदेशा प्रमाणे फुडले 2 म्हयन्या भितर हो कॅसिनो पणजी बंदरांत वो मांडवींत येवंक पावचो ना आनी ताचें ऑपरेशनूय जावंक पावचें ना. आतां फुडलें जें कितें आसा तें फुडें जी सुनावणी जातली ताचेर थारतलें. पूण इनाफ इज इनाफ हे संघटनेन जर हें पावल उखलूंक नाशिल्लें जाल्यार 72च्या एका कॅसिनोच्या जाग्यार घडये 27 कॅसिनो मांडवी न्हंयेंत पावतले आशिल्ले आनी एक खूब मोठें संकश्ट गोंयकारांचेर आनी गोंयचेर येतलें आशिल्लें. आयच्या अंतरीम आदेशा प्रमाणे तो आदेश जो मेरेन इन फोर्स आसा ते मेरेन तरी हें घडपाची शक्यताय ना. आनीक हाचे श्रेय इनाफ इज इनाफ हे संघटनेक वता, कित्याक तिणें फुडाकार घेवंक नाशिल्लो जाल्यार घडये हो आयचो अंतरीम आदेश मेळचो नाशिल्लो आनी प्रकरण घडये फुडें पावतलें आशिल्लें. आतां रावया कोर्टांत हाचे फुडें कितें जाता तें पळोवपाक.